नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रॉन हांचे कडेन युक्रेनांतले संघर्श बेगीन सोंपोवपाचे यत्न करपा विशीं चर्चा केली. नव्यान लागू केल्ल्या जीएसटी दरांचो शेतकी वाठाराचेर व्हड परिणाम जातलो अशें केंद्रीय कृशी आनी ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलां. आशिया कप दादल्यांच्या हॉकी सर्तीच्या फायनलींत आयज भारत दक्षिण कोरिये आड खेळटलो. अमेरिका उक्त्या टेनिस सर्तीत अमांडा अनिसिमोवाक हारून आरिना साबालेंका हिणें आपलो खिताब यशस्वीपणान राखलो. आनी राजस्थान आनी गुजरातात घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तावन भारतीय हवामान खात्यान आयज रेड अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रॉन हांचे कडेन युक्रेनांतले संघर्श बेगीन सोंपोवपाचे यत्न करपा सयत आंतरराष्ट्रीय आनी प्रादेशीक प्रश्नांचेर विचारांचेर दिवप घेवप केले. संघर्श शांततायेन सोडोवपाक आनी बेगीन शांतताय आनी स्थिरताय परतून हाडपाक भारतान सातत्यान आदार दिल्ल्याचें मोदी हांणी परतून सांगलें. काल फोनाचेर जाल्ल्या संवादांत दोनूय फुडाऱ्यांनी वेगवेगळ्या मळार द्विपक्षीय सहकार्याच्या प्रगतीचो नियाळ घेवन मोलावणी केली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलां की भारत फ्रांस रणनीती भागीदारी संवसारीक शांतताय आनी स्थिरताय वाडोवपाक मुखेल भुमिका करतली. फुडल्या वर्सा फेब्रुवारींत भारतान आयोजीत केल्ल्या AI इम्पॅक्ट समिटाचें आमंत्रण मान्य केल्ले खातीर प्रधानमंत्र्यांनी मॅक्रॉन हांचे उपकार मानले. नव्यान लागू केल्ल्या जीएसटी दर आनी स्लॅबाचो शेतकी क्षेत्राचेर व्हड परिणाम जातलो अशें केंद्रीय कृशी आनी ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलां. भोपाळांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना मंत्री चौहान हांणी ह्या बदलांचो खास करून ल्हान आनी मध्यम शेतकारांक फायदो जातलो अशें स्पश्ट केलां. शेतकी उपकरणांचेर जीएसटीचे दर उणे केल्यार शेतीचो खर्च उणो जातलो, जाका लागून शेतकारांचो फायदो वाडटलो अशें तांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गुयाना हांगा जाल्ले सार्वत्रीक आनी प्रादेशीक वेंचणुकेंत राष्ट्राध्यक्ष इरफान अली हांकां व्हड जैत मेळिल्ल्यान तांकां परबीं भेटयल्या. इतिहासीक आनी लोकां मदल्या संबंदांचेर आदारिल्ली भारत गुयाना भागीदारी आनीक घटमूट करपाची आस्त बाळगिता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत सांगलां. प्रधानमंत्र्यांच्या संदेशाक जाप दितना गुयानाचे राष्ट्राध्यक्ष अली हांणी दोनूय देशांमदले आदींच घटमूट आशिल्ले संबंद आनीक घटमूट करपा खातीर प्रधानमंत्री मोदी भारत सरकार आनी भारतांतल्या लोकां वांगडा लागींच्यान वावुरपाची इत्सा उक्तायल्या. अमेरिकेच्या राष्ट्राध्यक्षांच्या हालींच्या विधानाक जाप दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां की भारत आनी अमेरिके मदीं खूब सकारात्मक आनी भविष्यसूचक व्यापक आनी जागतीक धोरणात्मक भागीदारी आसा. काल रातीं वॉशिंग्टनांत माध्यमांक दिल्ल्या प्रतिक्रियेंत ट्रम्प हांणी म्हळें की भारत आनी अमेरिकेचे एक विशेश संबंद आसात आनी दोनूय देशां मदल्या संबंदां बद्दल हुस्को करपाची कांयच गरज ना. भारत अमेरिका संबंदां बद्दल राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांच्या प्रक्रियेक प्रधानमंत्री मोदी हांणी जाप दिल्या उपरांत रोखडेच परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हळां की ते राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांच्यो भावना आनी दोनूय देशांच्या सकारात्मक मुल्यांकनाची मनापासून तोखणाय करता. Prime Minister Modi obviously attaches enormous importance to our partnership with the United States, and where President Trump is concerned, he's always had a very good personal equation with President Trump. But the point is, look, we are engaged, we remain engaged with the United States. ऑपरेशन सिंदुरांतल्यान भारताची बेगीन निर्णायक आनी नेटान हल्लो करपाची तांक दाखयल्या अशें हवाई कर्मचारी मुखेली मार्शल अमरप्रीत सिंग हांणी सांगलां. चेन्नईतल्या ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकॅडमीत पासिंग आउट परेडीक संबोधीत करतना तांणी नव्यान नेमिल्ल्या अधिकाऱ्यांक राष्ट्रसेवेत संयुक्तपणाची भावना तिगोवन दवरची अशें आवाहन केलें. हे परेडीत 130 दादले आनी 25 बायलां अधिकारी कॅडेट भारतीय सैन्यांत भरती जाल्यात. 9 इश्टागत राष्ट्रांतल्यान 9 दादले आनी 12 बायलां सयत 21 विदेशी कॅडेट्सांनी आपलें प्रशिक्षण हांगाच्यान पुराय केलां. ऑपरेशन सिंदुरांतल्यान मेळिल्ल्या धड्यांतल्यान लश्कर, नौदळ, वायुसेना आनी हेर राष्ट्रीय सुरक्षा एजन्सी हांचे मदलो यशस्वी समन्वय सिद्ध जातलो अशें हवाई मुखेली मार्शल सिंग हांणी नदरेक हाडले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. माहिती आणि प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळां की प्रधानमंत्र्यांनी फुडल्या पिळगे खातीरच्या जीएसटी सुदारणां सयत मध्यमवर्गीय कुटुंबांक महत्वपूर्ण थाकाय आनी मोलादीक भेट दिल्या. आयज नवी दिल्लीत माध्यमांक म्हायती दितना मंत्री वैष्णव हांणी म्हळें की जीएसटी सुदारणांक लागून देशाच्या जीडीपीत सुमार 20 लाख कोटी रुपया वाड जावपाची आस्त आसा, जाका लागून देशाच्या अर्थवेवस्थेक मोठी चालना मेळटली. 2014 वर्सा आदी सामान्य मनीस गुंतागुंतीच्या कराच्या जाळ्यात अडकल्लो, जाका लागून मध्यमवर्गीय कुटुंबार वजें पडटालें. जीएसटी सुदारणांवरवीं ही वेवस्था आतां सोपी आनी स्थिर केल्या अशें मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री जी की जो मिडिल क्लास परिवारों के प्रति निष्ठा है, वो निष्ठा समय समय पे हमको दिखाई दी है. कैसे इनकम टैक्स में एक बड़ा सुधार करके 12 लाख रुपए तक की इनकम टैक्स की मध्यम वर्गीय परिवारों को छूट मिली, वैसे ही एक बहुत बड़ा जीएसटी में रिफॉर्म्स करके माननीय प्रधानमंत्री जी ने मिडिल क्लास परिवारों को एक बहुत बड़ी राहत दी है. आयज पुराय चंद्रगिराण. हे गिराण भारतभर स्पष्टपणान दिसतले. दिल्ली, मुंबय, कोलकाता आनी बंगळुरू तशेंच आशिया, ऑस्ट्रेलिया, उदेंत आफ्रिका आनी युरोपांतल्या कांय वाठारांनी ते पुरायपणान दिसतले. आयज राती 8:58 वरांचेर चंद्रगिराण सुरू जावन फाल्यां सकाळी 2:25 वरांचेर सोंपतले. एक दुर्मीळ खगोलीय घडणूक हे एक दशकांतले सगळ्यात लांब गिराण आसतले. ताचो काळ 82 मिनटांचो आसतलो आनी गिराण 5 वरां परस चड काळ चलतले. जेन्ना पृथ्वी, सूर्य आनी चंद्र हांचे मदीं येता तेन्ना चंद्रगिराण जाता. ह्या वेळार पृथ्वीची सावळी चंद्राचेर पडटा. ही घडणूक फकत पुनवेच्या दिसा घडटा. हाचे खाला धर्तरी, सूर्य आनी चंद्र हे सगळे सरळ रेशेत आसतले. आशिया कप दादल्यांच्या हॉकी सर्तीच्या फायनलीत आयज भारत दक्षिण कोरिये आड खेळटलो. ही मॅच 7:30 वरांचेर बिहारांतल्या राजगीर शारांत सुरू जातली. काल निमाणे सुपर 4 मॅचीत चीनाचो 7-0 असो पराभव करून भारतीय पंगड फायनलीत पावला. ह्या अद्भुत जैताक लागून भारत सुपर 4त पयल्या क्रमांकाचेर उरलो. दक्षिण कोरिया मलेशियाचेर 4-3 अशी मात करून फायनलीत पावला. भारत ह्या सर्तीत आतां मेरेन अपराजीत उरला. 5वे ते 8वे सुवाते खातीर जाल्ल्या मॅचीत कझाकिस्तानान चीनी तायपेईचेर 6-4 अशी मात केली. अमेरिका उक्त्या टेनिस बायलांच्या एकोड्या सर्तीत अमांडा अनिसिमोवाक सरळ सेटांनी हारोवन संवसारीक क्रमांक 1 ची आरिना साबालेंका हिणें आपलो खिताब यशस्वीपणान राखून दवरला. डिफेंडिंग चॅम्पियन साबालेंकान काल राती अनिसिमोवा हिचेर 6-3, 7-6 अशी मात केली. ह्या जैताक लागून साबालेंकान 4थे ग्रँड स्लॅम मेळयला. दादल्यांच्या एकोड्या सर्तीत इटलीचो जॅनिक सिनर कॅनडाचो फेलिक्स ऑगर अलिसीमेचेर 4 सेटांनी जैत मेळोवन फायनलीत पावला. आयज राती स्पेनाचो कार्लोस अल्कारेज हाचे कडेन ताचो फायनलीत सामनो जातलो. अस्तंत राजस्थान आनी गुजरातात घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तावन भारतीय हवामान खात्यान आयज रेड अलर्ट जारी केला. आयएमडीच्या म्हणण्या प्रमाण उदेंत राजस्थान, कोंकण, गोंय आनी मध्य महाराष्ट्राच्या एकसर सुवातांनी आयज व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगच्या एकसुरे सुवातांनी पावस पडटलो. मजगतीं दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेश आनी दक्षिण कर्नाटकांतल्या एकसुऱ्या सुवातींनी खर वारें व्हांवपाची शक्यताय आसा. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रॉन हांचे कडेन युक्रेनांतले संघर्श बेगीन सोंपोवपाचे यत्न करपा विशीं चर्चा केली. नव्यान लागू केल्ल्या जीएसटी दरांचो शेतकी वाठाराचेर व्हड परिणाम जातलो अशें केंद्रीय कृशी आनी ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलां. आशिया कप दादल्यांच्या हॉकी सर्तीच्या फायनलीत आयज भारत दक्षिण कोरिये आड खेळटलो. अमेरिका उक्त्या टेनिस सर्तीत अमांडा अनिसिमोवाक हारोवन अरिना साबालेंका हिणें आपलो खिताब यशस्वीपणान जिखलो. आनी राजस्थान आनी गुजरातात घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तावन भारतीय हवामान खात्यान आयज रेड अलर्ट जारी केला.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.